हाय, कशें आसा? म्हाका पयलीं डॉक्टर शेक जाला थंडी. Hello guys, welcome back to my vlog. कशे आसात तुम्ही? I hope तुम्ही सगळी जाणां बरी आसात. सो गायज, आयज आमी वयता सिलिंडराचो बूक हाडपाक. तुमकां तर खबरूच आसतलें न्हू की हांवें सिलिंडराचो बूक दिल्लोलो अपडेट करपाक, आनी तो बूक न्हू आतां अपडेट जाल्लोलो आसा. त्या खातीर आतां फटाफट वयता आनी तो बूक घेवन येता, कित्याक की हो बूक तो म्हाजो फूल काबार जाला म्हणून. आनी फाल्यां येवपाची आहा सिलिंडराची गाडी, त्या खातीर म्हाका आयजूच हाडचो पडलो न्हू. हे पळय आमी आतां पावलेले आसा. हांव भितर वयता आनी म्हाजो बूक घेवन येता फटाफट. सो गायज, हे पळय गॅसीचो बूक जाल्लोलो आसा रेडी, फूल पावर. हें पळय येता कल्ले येता पळय भुताडकी खंय गॅस बीन सोडून. काय डॉक्टर शेक? म्हाका पयलीं डॉक्टर शेक जाला थंडी हांगा. खंयचे डॉक्टर शेक? तूं खरवाच खा, तूं गोड्याचें मूत पियेता. चल या. सो गायज, आमी आतां येयला पतंजलीन. हे पळय तुमी पळोवंक शकतात, कित्याक की आमच्या एका सबस्क्रायबराक मेळपाक, ते खंय म्हाका मेळपाक सोदताले, ते खातीर आयज आमी ताका सरप्रायज दिवपाक येयल्या. आतां पळोवया ताजो रिएक्शन कितें आसतलो तो. हाय, कशें आसा? पतंजलीचें नांव पयलें तें आनी म्हटलें उडास येयलो म्हाका सांगलेलें म्हणून. आतां पिशागत हांव येवन आतां तुका फुड्यार उबो रावपाक जाय. तुका सरप्रायज दिवपाक. हय गे. हाय, कशें आसा? बरी कसली तरी गे. तूं जाणटे जालें न्हू, तुका बरी आहा. हय गे गे. आनी मुलतानी मिट्टी गे. मुलतानी मिट्टी. मुलतानी मिट्टी? हय, तोंडाक लावपाक. आवय, फाल्यां बर्थडे खंय येतो. एडवान्स करूया. Thank you thank you. मुलतानी मिट्टी. हय, मुलतानी मिट्टी. आतां कितल्यांक सुट्टा तूं कामा वयले? 9 to 9 रातचे. अरे बाबा, माझी सगळी जाणा सगळी बेगीन वयता. बाबा म्हज्या बरें लेट. कितली बिजी आसता कामांनी पळय ती. आमचे चेडे बसले बेकार घरा. दी खंयची दी? फेस पॅक आनी फेस स्क्रब. मुलतानी और हे मेकळी ना दी, फेस पॅक दी. म्हाका एक्सपेरिमेंट करपाक जाय आसलें. हय दिता. आनीक कितें? खूब कितें कितें आहा मरे न्हू. चिकोर गोवन्स आमी. खंय पळय खंयचो बरो ते घे लोबान. हा, रजनीगंधा. दी पळय खबर ना. हय हय, तो घे. सँडलवूड पळय कसले कसले फ्लेवर आहा पळय. रोज, हय, चंपाय आहा पळय. तो घे. ना हे दिला आता माझ्या नावान बुकिंग केलेले हा. आता उमेर बीन 4 बीन येवन तर काबार करीत जाल्यार मागीर मोदीची गॅरंटी ना. Thank you so much. यो येता यो यो घे. चालू हा चालू हा. कांगाची शीर माझी बहिणी इतकी झाली. ना हे व्हिडिओ चालू आहे. Thank you so much everybody. Family कसे तुम्ही ट्रीट केलं. Thank you so much. Thank you so much. हमें तो पता भी नहीं था, उसके वजह से हमें भी मालूम पड़ा. स्पेशल आहे तुका स्पेशल आहे. नाही ओके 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 करू. Bye bye. So guys आमी पळय आमच्या सबस्क्रायबराक बी मेळोन आयिल्लेली आसा आनी आतां आमी वयता देवळान बोडगिनीच्या पांया पडपाक. अवी कसो गेलो हेजे वयल्यान. फुलां बी कांय ना हांगासर आयज. घेता सो गायज हांव येयल्लो आसा आतां बोडगिनी पळय. चित्ता आतां ड्रोन सोडपाक, सोडूं की नाका चित्ता पळोवया. सोडलेलो बरो दिसता एक ड्रोन. ए ड्रोन सोडया गो, बरो काडया एक व्हिडिओ. सो गायज एक न्हू प्रॉब्लम जाल्लेली आसा. आतां कितें प्रॉब्लम जाल्या न्हू तुमच्या वांगडा न्हू हांव एक ऑडियो क्लिप न्हू शेअर करता, ती आयका आनी एके वाटेन बरेंय जाल्लेलें आसा. सो पळयात पयलीं तुमी. भाई Riona, how are you? I'm fine. बाई स्टॉलाक लागून हांव फोन मारतालें. स्टॉल आमचे अजून दिता म्हूण सांगलां कुर्तीकरान, पूण केन्ना ते ब्रेस्ताराक कन्फर्म जाल्या हरशीं, पूण खंय ते तो सांगतलो ब्रेस्ताराक यो म्हणटा तेणे डायरेक्ट. ओके, म्हणजे कन्फर्म आसा, शुअर गॅरंटेड कन्फर्म आसा, स्टॉल कन्फर्म आसा, पूण खंय ते एक्झॅक्ट खबर ना म्हाका. सेलान म्हटलां तेणे, मॉल ते आसता पळय, सेल आसता पळय हय हय हय, तितून म्हटलां तेणे. आतां खंयचे कडेन ते खबर ना, कितल्यावो हे तो नंबर तो. ओके ओके सो आसूं कळ्ळें काय मागीर आमकां सांगू येता न्हू कळटा मागीर. म्हाका एक सांग तुमी आतां 21 तारखेसून स्टॉल घालतली म्हणजे कंटिन्यू सारकी 3 तारीख मेरेन? ना म्हणजे 21 तारखेर अजून बांदता थंयच आसा स्टॉला. बांदता थंयच आसा न्हू? बांदता थंयच आसा. म्हणजे तो म्हाका म्हणटालो कितें सरपंच सरपंच आनी म्हाका कोण मेळोंक ना आयज कुर्तीकार मेळ्ळा तो म्हणपाक लागलो 23 तारखेच्यान घाल म्हणपाक लागलो कित्याक अजून बांदता 23rd. थंयच आसा. 23rd हय. तूं केन्नासून तुमी केन्नासून घालतले? हांव जर आतां आतां हांव ब्रेस्तारा वयतलें न्हू स्टॉल पळोवपाक. ओके. जर तेन्ना जर लोकांनी घातल्या जर स्टॉलां सेलान बीन ओके जाल्यार हांव सोमतेंच घातलें. ओके ओके हय ओके. नाजाल्यार म्हाजेच एकट्याचे स्टॉल आसले जाल्यार बरें जावपा ना न्हू कित्याक कोण आसपाक ना न्हू कोणाचे स्टॉल आसपाक ना ना न्हू सारकें भितर. सारकें सारकें. सो तेका लागोन मागीर म्हाजें सामान सेफ्टी जातलें न्हू दुसरें आसलें जाल्यारू. सामकें. आतां म्हाका सो एक सांग तुमी आतां इकपाक कितें कितें हाडलां? टावल बेडशीटां ओके आनी? आनी धूप धूप स्टिक्सो. धूप बीन हाडला तुमी मुगो? हय गाये शेणाचो धूप केल्लो करता आमी गाये शेणाचो धूप हाडला विकता आमी. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. हय. आनी हांव चिंत्तालो गो आनीक कितें हाडपाक तुमच्याच त्या सेलान दवर आनी सोमतें इक आनी ते घे सोमतें प्रॉफीट तशें. पळयतात हांव काडटा खबर गुजरात एकल्याक फोन मारला हांवें सो तेंचे कडल्यान कितें मेळटा जाल्यार तुमकां आनीक एक बरें पडलें आदार. ओके. कितें अशें म्हणजे I म्हणजे लायक कितें अशें लायक? हांव चिंत्तालो स्लीपर बरें. स्लीपर प्रॉब्लम जातलो कित्याक तेजे नंबर आसता न्हू. स्लीपर आं हय न्हू स्लीपर घाली जाल्यार तेजेर नंबर आसा ते सांगपाचें तुमकां म्हटल्यार कळचें ना. म्हाजे स्लिपर्सांचे म्हाका लायक आसले हांवें ते नंबरांक लागोन नायट्यो बीन घालपाच्यो आसल्यो ते सायजीक लागोन ते आमकां ना कळपाक ना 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 सारकें तुजें उलयलां तें तेका लागून म्हाजी. हांवें ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना ती कित्याक आमकां तें कळना म्हणटकूच हांव फाटीं सरलें. सारकें सारकें तुजें कित्याक सांग कोणाक 6 नंबर जाय तुका ते काडून दिवपाक त्रास जातले कित्याक दिसना न्हू दोळ्यांनी झप करून. हय लोक आमकां नाडुंकूय शकता न्हू थोडो लोक. आवय नाडयतले 1000% नाडयतले आं सांबाळून कितें करताय तें. तेंच तेका लागोन ते हांवें हेजे हेजे कितें म्हणटा सायजीचे तसलें कांयच घेवंक ना आनी नाका घांटयां म्हणून. मुगो घांटयां आसतात घांटयाकून चड गोंयकारूच घालतात टोपी तुका सदींच सांगलेलें आयक म्हाजें. तेंच तेंच तें जाणा तेका लागोन हांवें तशें करूंक ना म्हाका कितें कशें जाता तशें हांवें घेतलें तशें. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. बेडशीटांक बीन तेंकां सायज लागना न्हू पूण तेंकां तुम क्वीन सायज किंग सायज आनी सिंगल बेडाची इतलीच आसता ती कळटा न्हू वळखपाक. हय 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 हय. आनी म्हाका एक सांग वियोना हें कितें म्हणटा तें आतां तुमी तूं टायरॉन आनी गजानन तिगांच जाणां आसतलीं? हय. काय कोण आसतलो तुमकां जो दोळ्यांनी ना ना तेंकां दिसता ते मनसो असो पयशे ना बियशे ना ना हांव तेंचे स्टॉल हांवूच हँडल करतलें. ओके सो कित्याक गजाक तिगूय पयस जाण पडटा वांगडा न्हू. आसतले तुमी? गजा म्हणटा ताका येवपाक प्रॉब्लम जातलो आनी ताका डेली येवपाक जावपाक ना कित्याक तो पयस पडटा न्हू. ओके हय हय. ताका सांगलें हांवें तूं येवं नाका हांव तुजें टायरनाक पासून म्हटलां हांवें तूं तुमी येवं नाका हांव तुमचें हँडल ते स्टॉल हँडल करता एपार हांव होपयता एकटें रावन जेन्ना हांव पावना तेन्ना तुमी एडजस्ट करा म्हूण सांगलें. कितें फायनल चेडूं गो तूं वालोर तुका आं देवा सारकें चेडूं असली तशें भुरगीं सांगलें. मेळपाक शाण्या. आतां तूं म्हणटाय पळय आपणाक म्हणटा ती तेका आसूं म्हणटाय चुरचुरे बाबड्याचे म्हणटाय तूं तूं तुजे पयस चुरचुरे पडटा न्हू करिना बाबडे. काणकोणसून. तूं तुजे चुरचुरे काणकोणसून. करिना कितले बरें दिसता पळय आयकोन पासून जाणा. असली भुरगीं न्हू संवसारांत खूब कमी तुज्या सारकी खूब देवान कमी दिला तुका आसा. देवान you know God send angel देवाच्यान. खूब तशें बरें करून. दिसलें तुवें म्हटलें तें म्हाका. पूण म्हाज्या हिसपान तुमी तिगांय रावलेली बरी तिगांय न्हू एटलिस्ट तो टायरॉन तरी. ना पळय एकट्याक पळय आतां कितें प्रॉब्लम जाता आतां हे पाटी ह्या वर्सा म्हणल्यार खूब गर्दी जातली आनी 1000%. स्टॉल स्टॉल सांडून हांव वचपाक शकना कित्याक स्टॉल कितें आसता तेंकां हाडटलें तेंकां आतां हाडपाक पडलें म्हाका हाडपाचे प्रॉब्लम प्रश्न कांयच ना. कांयच ना. प्लस तेंकां मागीर म्हाका स्टॉल म्हाजें बंद करून म्हाका तेंकां पावोवपाक वयचें पडलें. सो पावोवचें पडटलें तुका. तो प्रॉब्लम तेंकां तुका हांवें आतां कितें कोणूच ना वांगडा तुका सपोर्टाक कोणूच ना? आसा म्हाजो तसो डॅडी येतलो सपोर्ट जाय जाल्यार भयण येतलो पासून डॅडी? हय सांगलें जाल्यार येतलें काय म्हटलां जेन्ना म्हाका मातशें स्टॉलाक जेन्ना हें आसता पळय तेन्ना जेन्ना खूब लोक आसता तेन्ना मातशें यो म्हण सांगलां रातचें. हय तेंच तुका म्हणटा हांव नाल्यार डिफिकल्ट जातलें तुका तें सॉलीड डिफिकल्ट जातलें. डिफिकल्ट जायना हेज्या पयलीं केलां हांवें एकट्यान. आवय सो स्वीट. डिफिकल्ट ना डिफिकल्ट कांय जायना ते काय बेश्टें आपयला तो म्हणटा आपूण आमचे येता पळय येता म्हणून. म्हाज्या सारके भुरगे दोळे हात पांय कान आसा आमकां डिफिकल्ट लागता पळय आनी तुका पळय कितलो टॅलंट दिला देवान तो. डिफिकल्ट लागना डिफिकल्ट कांय बरें जायना. जालें मुगो तुवें म्हाका सांगलें तें की व्हाण्यो ते सायजी खातीर डिफिकल्ट जातल्यो म्हणून नाल्यार हांव आतां पळय ऑर्डर मारून हाडपाचो आसलो बरो माल ना सारको ना तुमकां. ना ना ना, तो तें बरें तेंका विचारलें कितें तुमी हाडपाक सोदता, कितें खंयचें तें तेंका विचार. वालोर तुका बेस्ट तुवें तकली दिली पळय आतां म्हाका, नाल्यार हांव पळय घेवन येतलो आसलो पिसो कसो. ना ना तशें कित्याक आमकां धाडूंक शकता न्हू, कित्याक 5 नंबर ना 4 नंबर. पयली न्हू ऑडियो आयकल्या आसतली तुमी. सो कितें आहा जाणा, तेका स्टॉल मेवला पूण स्टॉल मेवला की ना तेय गॅरंटी ना. म्हणजे स्टॉल ना जाल्यार तेंकां भायर रोडार घेवन बसचें पडटलें आनी हजारांनी लोक आसतले, धुकलतले तेंकां. आतां अशें धुकल्ले आमकां जाल्यार आमकां कोण तर धुकलता कसो दिसलो जाल्यार आमकां कळटा दोळे आसा न्हू, तेंकां बाबड्यांक दोळे ना. So it is a big problem फाल्यां तेंकां. म्हणून ते आतां थंय तर रोडार तर घालता, म्हणजे डायरेक्ट भायर विकता जाल्यार मातशें प्रॉब्लम तेंकां. दुसरी गजाल, ते पळय इतले बरे चेडूं, तेणी सांगलें तेंकां दोगांक नाका, हिंकां इतले पयसून येवचें पडटलें, तेंकां पावोवचें पडटलें, आपूण एकलें करता म्हणटा ते, कोण नाका वॉलंटियर, एकलें. असल्या चेडवाक सल्यूट न्हू. आनी म्हाका जाल्यार खरेंच बरें दिसलें the way she is. नाल्यार एक आहा आहली फॅमिली इतल्या पयस, आं फुगोट्यो फोडपाक पयशे तेका खंय सगळ्यांचे पयशे पोटाचे खंय कमी करा, तिका घरान खंय टॉयलेट घालून दिया, भायर टॉयलेट आसतना, भायर आसतना असले लोक. आनी ते हांव वियोनाक न्हू, आनी म्हाजे कडेन उतरात ना, इतले बरे चेडूं ते, इतले भांगर चेडूं ते. God bless you Viona, God bless you खरेंच. आनी हांवें चिंतलेलें व्हाण्यो हाडटलो म्हणून खूब सारे आनी तेंकां दितलो म्हणून, तरी बरें हांवें ऑर्डर मारूंक ना म्हणून इकपाक तेंकां थंयसर. जालें कितें, ते म्हणटा आपणाक ती सायजी बिजी दिसचे ना न्हू, सायजी दिसचे ना, कशें प्रॉब्लम जातले. बरें जालें हांवें वियोनाक विचारलें तें, नाल्यार आनीक एकाचे 4 जातले सारकें. आनी हॅपियस्ट मुवमेंट आयज, आयज आमी आमचे फॅमिली मेंबर, आमचे यूट्यूब सबस्क्रायबराक मेळपाक गेल्लेले पतंजलीन म्हापसा न्हू गो. आनी तेंच्या तोंडार जो हॅपिनस आसलो खबर आहा, आमी पोवन न्हू, म्हाका पोवन इतलें बरें दिसलें की आतां कळटा की आमी न्हू लोक जोडलेले आसा म्हणून, फॅमिली जोडलेली आसा म्हणून. फिलींग रियली गूड, बरें दिसता की आमी इतली बरी फॅमिली जोडलेली आसा म्हणून. All over India, all over India न्हू, इंटरनॅशनल भायर पासून, UK पासून. सो खरेंच बरें दिसलें. आनी चेडवाक मेळोनूय आमकां खूब बरें दिसलें. अंकिता खूब हॅपी जालें ताका मेळोन. तेणें न्हू आमकां खूब गिफ्ट दिल्लेलें आसा, बरें कितें म्हणटा तें आमचें dry fruits mix, dry fruit mix दिल्लेलें आसा. आनी ती हांवें ऑलरेडी इल्लें खाल्लेलें आसा फूल पावर, आतां तुका कळनासतना खाल्लें न्हू हांवें. सो हांवें चिंतलां ती न्हू बाटली हांव व्हरोन मम्मीक दितलो म्हणून, ड्राय फ्रुट्स बी न्हू गो, ते कितें ते ड्राय कितें ड्राय फ्रुट्स आनी भितर थोडे ड्राय सीड्स आसा, पंपकीन बी, पंपकीन बिमकीन खूब कितें कितें आसा भितर. So thank you so much, such a lovely gift तुवें दिल्लो आसा. आनी हो गिफ्ट तुवें दिला तो हांव फाल्यां मम्मीक दितलो व्हरोन न्हू, फूल पावर सारकी. आनी आमकां बाबा तुका मेळोन खूब बरें दिसलें, खूब बरें दिसलें. आनी येस, आमी येता परत तुका मेळपाक. आनी आयचो व्लॉग आमचो तुमकां आवडला, आवडला जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा, कॉमेंट करून सांगा आमचे व्हिडिओज कशे आसता पळय ते. मेळटा तुमकां एक नवी व्हिडियोन. आनी हा, एवरीडे हांव बारीक बारीक ड्रोन शॉट्स घालता, तेज्या बद्दल कोण कॉमेंटच मारिना, ते मारा मरे मातशे कशें कितें आसता ते. पायलट न्हू हांव येदे व्हडले ड्रोनाचो. चला मेळटा तुमकां, बाय बाय, गूड नायट. चल बाय बाय.